कुडण्या साखळी नावेली. फुडलो मायनींग बेल्ट पिसुर्ले. फाटलीं 60 वर्सां ह्या गांवांनी मायनिंगा शिवाय कसलोच उद्देग धंदो चल्लो ना. लोकांनी मायनिंगाचेर पातयेवन आपलो घर संवसार चलयलो, घरां बांदली, गाडयो घेतल्यो आनी भुरग्यांची शिक्षणां, लग्नां केलीं, सगळें मायनिंगाचेर. लोक उलयता त्या हिसपान 2017 गोंयच्या मिनेरा कडेन लिजा आसा मेरेन सगळें वेवस्थीत चलतालें, मात आज ती परिस्थिती ना. हांगा पिसुर्ले पंचायतीचे फूल वार्ड जे जितले आसा न्हू ते सगळे डिपेंड अपॉन मायनिंगेचेर आसा. कर, गाडयो सगळे डिपेंड अपॉन हेजेर, मायनिंगेचेर आहा. मायन बंद जाल्या उपरांत सगळ्यांकूच परिस्थिती बिकट जाल्लेली आसा. जे स्कुलांक ज्यो बशी आहा न्हू त्यो सगळ्यो बंद जाल्लेल्यो आहा, मायनिंगेन बंद केल्या. कित्याक लागून की मायनिंगच बंद आहा म्हणून तेंच्यांनी जें बंद केलां. कितलीं तरी वर्सां आतां मायनींग हे उदक सप्लाय करताले, 25 वर्सां तरी उदक घालता आनी ती आतां टँकरांनी आतां ती बंद जावपाची अशी दिसता, भिरांत दिसता. आनी नळक येता पूण ते केन्ना बी सारकें जेन्ना टायमिंगेक आतां सकाळीं फुडें जाय तशें येना, पूण केन्ना बी येता. प्लस तेंची केन्ना केन्ना 8-15 दीस तेंचे मोटर मोडटा, लायट आसना तेन्ना उदकय बी आसना. हें मायनींग आमकां कितें करता, रोज त्याच टायमान उदक पावयताले. म्हटल्यार आमकां आतां बघ आतां मदींच तेंच्यांनी कंपनीचें काडलें आमकां कामाचें, आनी आमी आतां कितें करपाचें? आमची आतां भुरगीं बाळां सगळीं आतां रस्त्यार पडल्या सगळीं. हें पळय हें घराचें काम चालू तें सुद्दां जायना, पळय त्या पयशा भितर सुद्दां काम जायना. म्हाजी आहा, म्हाजी 3 जाणां भुरगीं आहा, बायल आहा, भयण आहा आनी म्हाजो भाव आहा, सगळ्यांक हांव पळयता. शिवानंद चारीक मेस्तकाम येता, पूण ताका काम दितलो जाल्यार लोकांच्या बोल्सांत पयसो ना. हांव केन्ना अशें बारीक बारीक खंयच्या कोणाचें हें करी, तें बीन आतां लोकां कडेन मेस्त काम करी हांव, तेच सुद्दां लोकां कडेन पयशेच ना जाल्यार लोक खंयचे करून घेतले आमकां इतले. म्हाका दिसता मायनींग जावचीच, जावकूच जाय. जाय जाल्यार आमकांच फायदो आहा न्हू, आनी आमचीच भुरगीं कितें तरी आमकां हें फुडें आमकां हें आसतलें न्हू. जाता तितकी बेगीन जावंक जाय. फुडाकार आमचो खूब कठीण जाल्लो आसा. तांकां काम ना आनी भुरगीं ल्हान ल्हान आसा, तेंचो फुडें कितें करपाचें तें आमी खूब त्रासान पडलेले आसा, काम बंद जालां म्हणून. आमची इच्छा आसा की तांकां बेगीन कामाक लावचें, कारण ते अशें काम नासतना फुडें फुडाकार कांय ना, आनी काम करिना, काम दिना जाल्यार तरी तांकां पॅकेज दिवची, कित्याक आमची भुरग्यांचो फुडाकार आसा आनी घर चलपाक जाय. कित्याक एकूच आदार आहा आमकां घरान, एकटोच जोडपी आसा. हांव घरांत काम, घरांतलें काम करता, हांव कामाक वचना, म्हणून तुमी विचार करचो आमच्या बाबतीन. आमी मिडल क्लास फॅमिली, मोटी बी न्ही चड, आमी श्रीमंत बी न्ही. पिसुर्ल्या 1998 सावन 175 शेतकारांक मायनींग कंपनी वर्साक 2 फावटी कॉम्पेन्सेशन दिता. आदलो सरपंच सगुण वाडकार म्हणटा आतां हें कॉम्पेन्सेशन बंद पडत म्हूण लोक भियाल्यात. पळय, मायनींग सुरू जाल्यार सादारणपणे 60 वर्सां जालीं गोंयांत, आनी पिसुर्ले आमच्या 60 वर्सां जालीं. जेन्ना पंचायत कितें मागताली गांवांक लागून, तेंच्यांनी ना अशें म्हणूंक ना, कंपनीन ना म्हणूंक ना. आनी त्या नंतर आमचें जें डिस्कशन जालें आनी तितूर आमी कंपनी कडेन मागलें की हें जें सबंद शेत आहा हेजें कॉम्पन्सेशन आमच्या शेतकऱ्यांक मेळपाक जाय म्हणून. ते 1989 ते आजून मेरेन ते म्हणजे गेल्या वर्सा सुद्दां दिलां, पूण आतां एक आमकां डावट आहा की हें कॉम्पन्सेशन ह्या फुडें कंपनी आमकां दितली काय ना. सादारण 155 शेतकरी आनी तेंचे सगळे घरचे लोक, सादारण म्हाका दिसता एक 2 ते 5 हजार लोक हेजेर पोट भरताले. कॉम्पन्सेशन 2 फावटी येता, एकदां चवथी कडेन मेळटा, एकदां मे म्हयन्यान मेळटा आनी एकदां ऑगस्टान मेळटा. मायनींग सुरू जायना जाल्यार गांवचे भुरगे शारांनी काम धंदो सोदूंक वतले. शारांनी पयलीं आशिल्ल्यो नाशिल्ल्यो सरकारी आनी प्रायवेट नोकऱ्यांचेर वजें. सपोज आतां मायनी चालू जायना जाल्यार ते भुरगे ऑटोमॅटीक सिटीन वयतले. जेन्ना सिटीन हे भुरगे आमचे वयतले तेन्ना लोड वाडटलो, तेन्ना त्या भुरग्यांचें काम कमी जातलें. कित्याक आमचे लोक कमी पयशांनी काम करतले, कित्याक काम नासता न्हू, तेका लागून कितले पोट भरोंक जाय म्हणून कशें काम करतले. तेका लागून त्या भुरग्यांचो व्हॅल्यू कमी जातलो, ते गव्हर्मेंटाचेर आनीक बर्डन जातलें. पिसुर्लेकारांची शेतां करपाची कुवत आसा आनी इत्साय, पूण आज परिस्थिती तशी ना. आज रोपो लायल्यार पीक मेळूंक वर्सां वतलीं. पळय, आमी आजुनूय जोत धरपाक रेडी आसा, आमकां काम करपाची इच्छा आसा, बसून खावपाची इच्छा ना. पूण ही शेतां करतलो जाल्यार ही परिस्थिती येवन पळोवंक जाय. पूण जे येवन हांगा येवन पळयतले आनी ही बाबा खरेंच शेत जातलें हें शेत करपाची परिस्थिती आसा. आतां तूं म्हाका सांग, शेत सपोज करूंक गेले आमी, आमी आसा ते जगतले काय शेत करतले? ते शेताचें कितें तरी उत्पन्न जावंक जाय न्हू. दुसरें हांगा बाउंड्री मार्क करता म्हणल्यार सुद्दां 2 वर्सां वयतलीं, पीक वता वयता म्हटल्यार 6-7 वर्सां वयतलीं. हें इतकें करता म्हटल्यार थोडेशे लोक मरून वयतले, कित्याक तांकां जगपाक कितें तरी सोर्सीस जाय न्हू. मायनींग शटडावन, काम ना, रिट्रेंचमेंट, धंदो डावन, सगळे कडेन शुकशुकाट. लोकांच्यो कागाळी आयकत जाल्यार कळटा ह्या बेल्टान वता वता थंय फक्त फ्रस्ट्रेशन. म्हाजें बारीकशें दुकान आसा घरान आनी ते आमचे मायनींग हेजेरूच चला आसले. आतां हें मायनींग बंद जाल्या कारणान आमी सगळे ठप्प पडलेले आसा आनी टेंशन कशें येता फक्त कांय ना. आनी आमकां कसलोच हांगा सोर्स ना, फक्त आमी मायनिंगेचेर फक्त आनी ते गिरायक ड्रायव्हर हांगा गाडये चलता ते ड्रायव्हर रावत हांगासर तेका आमकां गिरायक जाय. तेंच्यांनी आमकां अचानक काडलेलें आसा कामा वयल्यान आनी आमी सद्या मायनिंगेचेरूच डिपेंड आसले. फुडें फ्युचर आमकां खबर ना. म्हाका आतां 31 वर्सां जालीं, आतां आमकां फुडें अशें काम मेळत म्हणून अशी आशा ना. डायरेक्ट आमकां टर्मिनेट केलें की फाल्यांच्यान तुमी कामाक येवपाचें ना. आमची परिस्थिती ना ती, हांव लोनां काडला, भुरगीं आहा म्हाजी, हांव एकटो जोडटा म्हटल्यार 5 जाणां खाता तेजेर आनी भुरग्यांचे शिक्षणाचें जावचें ना म्हजे कडेन. मागीर दुसरे कडेन आमकां कोण कामाकूय घेवचो ना आतां, इतलीं वर्सां जालीं म्हणटकूच. दुसरे कडेन गेले जाल्यार आमकां 4000 3000 सॅलरीन कामाक जॉयन जाया म्हणटा, तेका आमचे कडेन जावचें ना कित्याक म्हाजी भुरगीं आहा आनी म्हटल्यार म्हाजे कडेन जावचें ना तितलें. हांवें आतां लोनां बिनां काडल्या, ती लोनां आतां कशी फारीक करची म्हाका तीच कळना. आमकां कंपनीन 24 तारखेन टर्मिनेट केलें. आतां म्हाजी बायल आहा, भुरगीं आहा आनी आवय आई आहा, भयण आहा, तांकां हांव कशें पोसतलो पळय तेंच म्हाका आतां कशें कितें करता तेंच कळना. आमी त्या हेजेर आमकां जोडटाले, आमी तेजेरूच एक लोन्स काडलेले बारीकशे, पूण आतां ते कशें भरप तें आमकां कळना. फाल्यां सकाळीं आतां बँकेची लेटर येत जाल्यार आमी कितें करपाचें तें कांय कळना. आमच्या सरकारान मातशी बेगींतल्या बेगीन कितें तरी उपाय करून मातसो मायनींग स्टार्ट करच्यो. आमच्या उदकाचो पयलीं प्रॉब्लम जाला मोठो. टँकर आमकां चालू आसली ती आतां बंद जावपाची आसा, जाली. आनी उदकाची सोय आमकां नळ आसा थंय, पूण नळ टायमार येयना. एक जालें 4 दीस येता पूण 4 दीस नासता, म्हणून आमकां टँकर चालू जाय आसली हांगा. हें उदकाचें जिवन आमकां जाय, उदीक ना जाल्यार आमचें जिवन जगोंक शकना. कशें जगतलें तुमी सांगा. म्हणल्यार आतां काम बंद जालें, उदीक बंद जालें, तेन्ना आमचें जिवन हें कोणी तरी जगोवचें अशें आमकां दिसता. हें तुमी आतां जबाबदारी घेया. आमी कांय सांगूंक शकना, सरकाराक सांगचेलें आनी सरकारान आमचें जिवन जगोवचेलें, नाजाल्यार आमी जगोवंक कोणूच शकना. तेन्ना आमकां 6-7 टँकरी मेळटाल्यो डेली, तेन्ना त्यो आतां सादारण आतां 40-30 वर्सां जालीं. आतां 30 वर्सां अकस्मात आतां मायनी बंद केल्यो. तेन्ना तेणी सांगलां, ते गोंपू पात्रान सांगलें आमकां तेज्या लेबरान आनी तेज्या ड्रायव्हरान की 1 तारखेच्यान आमकां कंपनीन टँकरी बंद केल्या आनी बंद केली ऑलरेडी. आतां तेणी सांगलां ते फुडलें तुमचें तुमी करा म्हणून. आमी आतां फुडें कोणा कडेन, आमचो नळ आसा, नळ आसा पूण तो एक आठवड्यान 2 ना तो 3 ना येता. इन्कम आतां कांयच ना न्हू, इन्कम सगळें नील. घरान आहा बायल आनी 3 जाण चेडे आहा. 60 जाल्यार आतां पळय कितें आनी कितें करतले, कितें तरी करून उपाय करूंक जावो न्हू. मायनींग चालू जाल्यार जावकूच जाय मरे, मायनींग चालू जायना जाल्यार आमी जेयतले कितें आनी खातले कितें. शिंगणे पिसुल्ल्या तीच परिस्थिती. एकाच ट्रकाचेर आपलो संवसार चलोवपी कृष्णा गावडे मायनींग बंदी उपरांत सामकोच त्रासान. म्हाजो ट्रक आसा, हांव ट्रक चलयता. आतां सद्या म्हाजो ट्रक सद्या घरा कडेन आसा आनी हांव बी बेकार आसा. ट्रकाच्या आदारार काम चालू जालें म्हणून लोन काडलें आनी कितें तरी घरचें कितें तरी घर रिपेर करपाक म्हणून हें केलें, तेन्ना आतां म्हाका म्हाजी कांयच नायलाज जाल्लो आसा. पूण कितें करपाचें तेंच कळना. घरा कडेन भाव आसा तो बी तो मायनिंगेक घाल्लो, तो बी बेकार आसा. आतां फॅमिली आसा, एक चेडूं एक चेडो आसा म्हाका. ते आतां सद्या इस्कॉला मध्ये कशें ती आतां म्हाजें टेंशन जाल्लें आसा, तेच कशें कितें करपाचें, तांकां इस्कॉलान धाडून तेंचे कशें हें करपाचें, बुकाचें हेजें तेजें सगळें भरपूर हें जाल्लें आसा, म्हाका त्रास जाता. पूण हें सरकारान करूंक जाय न्हू तें मायनींग चालू. पाळी आनी कोठंबी म्हणजे गोंयच्या मायनिंगाचो उगम. गोंयांतलो पयलो मायनींग प्लांट सुरू जाल्लो तो पाळी ह्या गांवान. पाळये आनी कोठंबी ह्या गांवांनी एक भोंवडी मारल्यार आपोआप थंयचे परिस्थितीचो अदमास येता. एका तेंपार मायनींग मशिनरी आनी ट्रकाच्या आवाजान दीस रात गजबजपी हो वाठार आज थंड, बेकार, कळमेल्ल्या ट्रकांच्यो वता वता थंय राशी. हें चित्र सगळें कितें तें सांगता. मायनींग बंदी उपरांत पाळये कोठंबी कितें जाल्या ते हो थळावो मायनींग डिपेंडंट महेश गांवस विस्तारान सांगता. म्हाका ह्या सरकाराक एक विनंती आसा की ह्या सरकारान जाता ते बेगीन, केंद्र सरकारान गोंय सरकारान एकत्र येवन हो बेगीनच्या बेगीन प्रश्न सॉल्व करपाक जाय. कित्याक लोक रिणाचे दोंगर जाल्यार पाळयेची परिस्थिती अशी आसा, पाळये सगळे लोक आमचो पुर्वजा पासून धंदो, सगळ्यान पयलीं पाळये मायन चालू आसता. 1953 चौगुलेची मायन चालू जाल्ली, आयज पासून 41 वर्सां जालीं ह्या धंद्यान आमी आसा. म्हाज्या बापूय बापा कडल्यान आमी हो धंदो करता, पूण लोक आमचे शिक्षणा कडेन कमी गेल्ल्या कारणान गाडी आसल्या गाडयांचे चड जाले, चडशे लोक गाडयांचेर अवलंबून आसा. पाळयेची सामकी पंचायतीची म्हणून सगळे वटेन बिकट परिस्थिती आसा. पाळी पंचायतीक डिजल सोंपल्यान ऑक्टो येता, आतां ऑक्टोय सुद्दां येना सरकाराचो. त्या खातीर पंचायत चलोवची की नाम हें जाल्या, कितें जाल्या त्रास जाता. त्या खातीर पाळयेची अत्यंत बिकट परिस्थिती आसा, कित्याक पाळये चडशी मायनींग म्हणल्यार पाळयेन आसा आनी ते आमच्या जमनीन आसल्या कारणान आमी तांकां हेंच्या कडेन कोण मालका कडेन सहमित्र जावन तांकां आमी मायनी चलोवंक दिताले. त्या कारणान ते आमकां उदक हे बसी बी सगळ्यो सप्लाय करताले. पूण आतां तेंचे कामगारूय काडल्या, ते म्हणटा आपल्या कडेन लीज ना आनी बशी आनी जिपी आनी उदक टँकरी दिवं कश्यो म्हणटा. त्या खातीर सरकारान म्हजी विनंती आसा, बेगीनच्या बेगीन मायनींग चालू जावपाक जाय. बेगीन स्टार्ट जायना जाल्यार पाळये म्हणटा ती पाळी पंचायती एरियेन जो युवा वर्ग हें पडला, बेकार पडला, तो व्यसनाधीन जावन आपलो संवसार उद्ध्वस्त करपाचो येतलो. आनी पाळयेन जमीन, शेतकी जमीन थोडीच आसा, तितून कोण अवलंबून ना. आतां सगळी तितून माती पडलेल्या कारणान ती काडीत जाल्यार अवघ्या लोकांचें शेत आसा, बाकीच्या लोकांचें शेत ना. गांव लोकांचें शेत आसा, बाकीच्या लोकांचें कितें कशें कितें, बाकीचे स्थायीक जाल्ले लोक आसा तेंच्या कडेन जमनी ना, ते खंयचेच हें करतले, शेत करतले. शेत हो पाळये पर्याय न्हू, पाळये पर्याय म्हणटा मायनींग. ह्या सिजनान म्हणटा ते सप्टेंबर ऑक्टोबरान मायनींग चालू जावन पुर्वत आमच्यो गाडयो चलपाक जाय, आमच्या युवकांक काम मेळपाक जाय, कामगार काडल्या कामगारांक कामार घेवपाक जाय. आनी आसा तशें सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे आतां जशें मायनींग चल्लां सुरळीत चल्लां, धूल चड ना कांय ना, तशेंच बेगीनच्या बेगीन चालू करपाक जाय. म्हाजो वेवसाय ट्रक आनी एग्रीकल्चरय आसा आमचें, सुपारी हें तें. म्हाजे सारकेच आमच्या गांवांत जे ट्रक डिपेंड आसा ते लोन आसा. आनी कितें जालें, जेन्ना 2012 मायनी बंद जाले तेच्या उपरांत परत थोड्या दिसान चालू केले, तेन्ना लोकांनी आपल्या बायलाचे दागिने किंवा दुसऱ्या बँकांसून लोन घेवन परत सारकें करून परत ते आनी रिणान पडले. आनी अकस्मात बंद जाल्ल्या कारणान कितें जालें, ते आनी नुकसानीन जालें. तेन्ना हांव सरकारा कडेन विनंती करता, ही ओगीच ही मायन बंद जाला हे कोर्टाच्या डिसिजना मुळे, तेन्ना अश्यो मिटिंग्यो किंवा बोवाळ घालून कांयच फायदो जावचो ना. तेन्ना गोंयांतले कांय जे कायदे पंडीत तज्ञ आसा, दिल्लींतले जे तज्ञ आसा, तांकां एकत्र घेवन बसून मायन ओनर हे सगळ्यांनी एकत्र येवन हो चर्चेच्या माध्यमातून हो विशय सोडोवपाक जाय. हेचेर राजकारण करूं नाका, कारण हेचेर बारीक बारीक मनीस हेचेर अवलंबून आसा. एका टायमार दिसाक 250 रायस प्लेटी खपताल्यो, आयज मायनींग बंदी उपरांत 2 प्लेटी सुद्दां वचूंक कुस्तार. फाटलीं 3 दसकां ही खानावळ चलोवपी विठ्ठल देवीदास म्हणटा, चालू आसल्याने वेवसाय आमचो असो 11:30 स्टार्ट जाताले आमी दिवपाक. हे ड्रायव्हर जावं अशे मायनिंगांतले मेकानीक बिकानीक अशें तेंचे बेगीन शिफ्ट आसता चालू न्हू, तेन्ना बेगीन जेवन वचपाचें म्हण तेंचे 11:30 स्टार्ट जाताले, ते जवळ जवळ 4:30 बसून जेयताले आनी आमकां 4:30 तरी आमकां जेवण आमच्या पोटान वयतालें. आनी आतां मायनींग हें बंद जालें आनी आमी इतल्या त्रासान पडल्या, सामकी परिस्थिती बिकट जाल्या. तेन्ना भरपूर गिरायक आसतालें, जेन्ना मायनींग चालू आसलें ना तेन्ना 250-300 अशे प्लेटी वयताल्यो. आयज मायनींग बंद जाल्या उपरांत आतां दोन प्लेटी वचना अशी इतली परिस्थिती. कित्याक हांगा बिजनेस कांय ना न्हू हांगासर, आनी ड्रायव्हर गेले भायले ड्रायव्हर सगळे न्हू, कांय समजना आतां कशें तेंच आमकां चिंतून आमचे तकलेक हें चड हें जालां न्हू आतां हेडी त्रास जाले. आनी बिजनेस आतां कितें आमची एजूय वाडली, आतां दुसरें कितें करतले म्हूण आमकां हें ना, तकलेन येना कितें करपाचें तें. सरकारा कडेन हें आमचें मायनींग एरियेन आमचें हें आसा, मायनी आसा, त्यो मायनी चालू करच्यो आनी आमकां कितें तरी तेजेरसून आमकां कितें आमचें फुडें चलन जावचें अशी आमची इच्छा आसा. ज्या दिसा आमी पाळये कोठंबी भोंवडी मारली, उसगांवा मायनींग डिपेंडंट फ्रंटाची मोठी सभा जाली. ट्रक, बार्जी आनी मशीनवाले धरून गोंयच्या मायनींग बेल्टांतल्या खाची कोनशांतल्यान लोक सभेक शक्ती प्रदर्शनाक उबो जालो. राजकी पक्षांचो तांकां तेंको, सरकारान अध्यादेश काडून मायनींग सुरू करचें, लिजांची पावणी करप म्हळ्यार आनीक 2-3 वर्सां बरबाद. आमी आयज खाणेपरा आनी फोंड्या भुरग्यांक घातल्या 12,000 रुपया म्हयन्याक फक्त गाडयेक लागता, ते कोण दितलो? म्हणजे आमी भुरगे, आमचे भुरगे गांवच्या वाठाराचे शिकचे ना काय आमच्या बारीक लोकांचे भुरगे शिकपा जायना म्हणून यांच्यांनी हे राजकारण केलां, ते आमकां आन्सर जाय. काँग्रेस पार्टी सदांच सस्टेन मायनींग हाका सपोर्ट करता आनी आमी खंयचोय प्रयत्न खंयच्याच आमच्या लिडरान असो केलो ना की इनडायरेक्टली जावं डायरेक्टली की मायनींग हें गोंयांत बंद जावन गोंयची बेरोजगारी आनी वाडची. फटींगपणाचें राजकारण करून आमकां मायनींग डिपेंडंट लोकांक सोंपयले. कायदो खबर आसा प्रॉपर्टीचो, ते प्रताप सिंग राणे. रेव्हेन्यू हे डिपार्टमेंट कितली वर्सां तेंचे कडेन आशिल्लें. आज गोंयच्यो मायनी ज्यो आशिल्ल्यो तांकां पुरेपूर खबर आसा गोंयच्यो मायनी ह्यो मायनींग लीज न्हय. गोंयच्यो मायनी ह्यो 1906 ह्या दिसा पासून कन्सेशन म्हणून पुर्तुगीज गव्हर्नमेंटान दिल्ल्यो. जे कन्सेशन एबॉलिशन एक्ट 1987 आसा त्या एक्टा अंडर जे सेक्शन 2 आसा, सेक्शन 2 रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट म्हणजे ही जी लिजां आसा अंडर MRD act concession जेन्ना एबॉलिश केली 22 मे 1987 आनी they were converted into lease from 22 May 1987. पूण त्या सेकंड सेक्शनात क्लियर मेन्शन केल्लें आसा it will be from retrospective effect from 20/12/1961 पासून. म्हणजे ज्यो मायनी लिगली हे सेक्शन एमेंड करीत आनी म्हणून आमी सांगतात तुमी एमेंड करात, ऑर्डिनन्स काडा. म्हणजे कितें हे एसेंब्ली सगळे सिनियर लोक हांगा. ज्या वेळार MMRD act हिंदुस्थानात लागू जालो 1957 तेन्ना गोंयांत मायनींग कन्सेशनां चालू आशिल्लीं पुर्तुगीज सरकारान दिल्ली. MMRD act हो 1957 आयलो. 1957 एक्ट येतगीर 1987 केंद्र सरकाराक दिसलें की आमी सगळे गोंयचे मायनी भारताच्या मायनीच्या बरोबर हाडपाक जाय म्हणून लीज एबॉलिशन एक्ट हाडलो 1987. मडगांवचे व्यापारी येवन म्हाका सांगता आमच्या बाजाराचेर इफेक्ट जाला. कोण लिकर विकपी म्हणटा आमच्या लिकराच्यो गाडयो वताल्यो, सांग्यार वताल्यो, सावड्डे वताल्यो, कुडचड्यार वताल्यो, आज एक म्हणटा गाडी वचना, गाडी गेल्यार म्हणटा थंय परते येता भरून माल खपना. सारी माल व्हरताले, सावड्डे व्हरताले, कुडचड्यार वताले, तांगेलो माल खपना. अशी परिस्थिती आज शहरांनी आसा. म्हणजे मायनींग एफेक्टेड डिपेंडंट तुमच्या बरोबर शहरांतले लोक जो वेगळे वेगळे वेवसाय करतात तांच्याय पोटाचेर आयले हावळ आयल्या. आयज मायन बंद करून उडयली आनी लोकांक बेकार करून उडयले. लोक कितले बेकार जाले, डायरेक्ट जे एम्प्लॉय जाल्ले आहा ते 50-60 हजार लोक, त्या भायर बाकीच्या लोकांक मायनिंगचेर अवलंबीत आसात ते ट्रक ड्रायव्हर 4-5 हजार ट्रक, त्या भायर बार्जीस कोण म्हणटा 12,000. आमचो पुती गांवकार ताका बरोबर म्हायती आहा, म्हाजे कडेन जी म्हायती येयली तें सांगता हांव. मायनींग सुरू जावंक जाय, मायनीच्या लोकांक ताचो फायदो पोट भरपाक, कश्ट करपाक, घाम गळोवन काम करपाक तांकां संद मेळोंक जाय. पयलीं पासून बरी सुदरत चल्लेली, आयज ही आर्थीक परिस्थितीचेर तुमी हे सामको घाव घातलेलो आसा. तेन्ना मायनींग हें सुरू जावंक जाय. मायनींग बंदी उपरांत ट्रकवाले, मशिनरीवाले वा मायनींग प्लांटाचेर काम करपी कामगार हे त्रासान पडल्यात. पण आनी एक असोय घटक आसा जो मायनींग बंदी उपरांत सामको त्रासान पडला, ते म्हणजे बार्जवाले आनी MPD port ट्रस्टांतले पॅसेंजर लॉन्चवाले. 2002 मायनींग चायनीज बूम स्टार्ट जालो, iron ore exports to China. आनी तेज्या पयलीं आमच्या कडेन अबावट 116 कितें 116 बाजीस आमच्यो आशिल्ल्यो, एक्सपोर्टरांच्यो एक 50 बाजीस, पण सगळ्यो ल्हान बाजी आशिल्ल्यो तेन्ना. Then in 2002 onwards we started constructing bigger barges for this industry, for the mining ore exports, because mining was तेन्ना आमचे 18 मिलियन टन 20 मिलियन टन मायनींग चलतालें. So mining peaked at 2010 to 2011 to almost 54.5 million tons. Now, seeing the growth from 2002, the demand for barges, most of us built about almost 200 more barges were built. So that is how we came to now. We had in 2012 जेन्ना मायनींग बंद जाल्लें तेन्ना जवळ जवळ 304 बार्जीस आमच्या गोंयांत आशिल्ल्यो. हितून 80 बार्जी आशिल्ल्यो ते बिलो 1000 टन्स, ओके, आनी 224 barges were beyond almost 2000 tonner barges. So we went on building the barges and we had a loan of about 363 crore rupees loan on about 181 barges from about 14 nationalized banks, 5 cooperative banks and 1 EDC. So from some 1 or 2 finance companies. So we had loans on 181 barges and we were about 100 barge owners in 2012. Now After the government, then we started what you call, when the mining stopped because of the Supreme Court order and the suspension of mining by the both the government, state as well as the central. Then we were into this thing, but we were hoping that the mining will start. So in 2014, when the order got to start, the actual mining started just 1.5 years later. But we started the mining, mining started, therefore we got the business. But in the meantime, many of us have started slowly selling the barges. So 2014, 3rd September, Government of Goa came with a subsidy scheme of 35 lakh rupees for each company. And आमचे फक्त चारूच लोक उरल्या, 4-5 लोक with nationalized banks who either can't able to, we are not able to close the loan accounts. कित्याक people becoming NPA, either the choice had been to whether to sell the barges or not. So तेन्ना जे आमचे 304 बार्जी आशिल्ल्यो, that has come down, that figure has come down now to 150 barges. आतां फक्त 150 बार्जीस उरल्या. In 150 barges there are 50 small barges below 1000 tons and about 100 barges which are above around 2000 tons. But many of these barges also are lost what you call time, and they cannot afford to repair the barges. Almost 30 barges are such which are almost not there, for the owners it is not possible to repair these barges. आता मायनिंग बंद जाल्यापासून काही एक ट्रीप नाही, एक सुद्धा. कितले आसले पयलीं? काय ना, पयलीं दिसाक एक तरी ट्रीप पडटाली. दिसाक एक ट्रीप म्हटल्यार आमचें चलन चलतालें. आतां आमचें चलन कांयच चलना साहेबा. आमी आतां काम करता जवळ जवळ 20 वर्सां जाली. हे सगळे कामगार कामाक आहा, 20 वर्सां जाली. आतां ह्या वर्सा पासून बंद जाल्या पासून कांयच ना. आमी लॉस. आमी हयसर भाड्याक आहा, आमकां आतां भाडें मिडें फारीक करूंक सुद्दां मेळना. रुमाक आसा 4-4 हजार रुपये भाडा. इश्कोलाक भुरगीं आहा, खंय वयतले म्हणल्यार भुरग्यांक लागून अडकान उरलें ना हांगा आतां. 35 लॉची आहा टोटल. खूब वर्सां इतल्योच आहा लॉची, अजून पर्यंत त्योच आहा लॉची. आमी वाडोवना काय ना. आनी हे लॉचीचें काम की आतां बोटी येता, आयन ओराक लागून बोटी येता, ह्यो लॉची भायर तांकां कस्टमर इमिग्रेशन हेंकां तांकां सगळ्यांक घेवन वता. आतां 2012 मायनींग बंद पडलेल्याक ह्यो लॉची अश्यो बेकार आहा. मदीं स्टार्ट जाता म्हणून अशें कळ्ळें आमकां. स्टार्ट जालें ना आमी लॉची रिपेर केल्यो, आमी रीण काडून लॉची रिपेर केल्यो. आमकां एक लॉन्च वयर काडटलो जाल्यार 5-6 लाख आमकां खर्च आहा. ड्राय डॉक करतलो ताका पासिंग आसता, एवरी इयर ताका पासिंग करता. इतले रीण काडून आमी इतले करून आज बंद जावन आज आमी सारके त्रासान पडलेले आहा. हांव कितें म्हणटा, येवन प्रायोरिटी बेजीर तरी हो इशू घेया मायनिंगाचो आनी आज जाता इतले बेगीन हो मायनिंग इशू सॉर्ट आउट करा. Earlier, before 2012, we were handling almost all the agents put together handling over 1000 ships in a year. But now, after the two mining bans, these ships are now reduced to almost 300 ships from 1000 ships. So there has been almost a 60% reduction in the number of ships which are calling Marmugao port and which are being shared by the steamer agents. So this has led to a lot of job loss. I estimate that almost over 200-250 jobs have been lost in between the steamer agents, the custom house agents, and various other service providers in the port. जेन्ना इम्पॅक्ट जालो न्हू, बंद जालो तेन्ना आमी सगळी तयारी केलेली. म्हणजे तेज्या उपरांत जेन्ना चालू जालें तेन्ना तयारी केलेली आनी एकॉर्डिंगली आमी 2 ट्रान्शिपर्स हाडलेले, 2 ट्रान्शिपर्स ऑपरेट करताले आनी 35 एक सुमार बार्जी आहलेल्यो. सो त्यो बार्जीस आनी ट्रान्शिपर्स ऑपरेट करतलो जाल्यार आमकां अरावंड 40-45 लाख म्हयन्यांक हे दिवचें पडटा, फीज दिवची पडटा. प्लस बार्जीचेर काम करतले तांकां सॅलरीज दिवची पडटा. अरावंड 600-700 क्रू आसा आमचे. प्लस ऑल टुगेदर जर तूं इंडस्ट्रीज म्हणत जाल्यार अरावंड 11,000 एम्प्लॉईज इंडस्ट्रीचे आसा जे मायनींग रिलेटेड हांगा एमपीटीचे म्हणजे अलायड इंडस्ट्रीज काम करता आनी 19,000 बाकीचे म्हणजे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते. सो ऑल टुगेदर 30,000 लोक हे जाला, मिन्स इम्पॅक्ट जाला because of these ban. बिजनेसान हांव 40 वर्सांचें आसा. पयलीं 40 वर्सां पयलीं हांव सुपरवायजर म्हणून जॉयन जालो. तितले वर्सां काडून मागीर मॅनेजर जालो आनी आतां लास्टाक चिंतलें हांवें की बाबा ओन बिजनेस करपाचो म्हणून धाकटी बार्ज घेवन हांवें स्टार्ट केलें लोन काडून. लोन काडून बरें भरताले, सगळें बरें चलतालें आनी सडनली 12 मायनींग बंद जालें. म्हाजो लोन तसोच उरलो, थोडो भरपाक जायना. कितें जातलें कितें जातलें म्हणून आमी हें करताले. मागीर स्कीम आयली गव्हर्मेंटाची, तेन्ना म्हाजें कितें आसलें तें एसेट विकून हांवें ते लीन लोन फारीक केलें बँकेचेर आनी आतां आमी रावले. आतां चालू जातलें चालू जातलें. मदें 16 बार्जी परत स्टार्ट जाली, गव्हर्मेंटान चालू केलें. तेन्ना हांवें घर बँकेन दवरून, म्हाजी भांगर बायलेची बँकेन दवरून हांवें बार्जी रिपेर केले आनी परत रोखडेच 18 परत बंद जालें. मायनींग बंद जालो न्हू जाल्यार आमचे ट्रान्शिपर खंय वतात ते नेम ना आमचे. एक जाली गोश्ट. दुसरी गोश्ट म्हणजे मायनींग बंद जाल्यार सगळ्यांचेरूच हें येवपाचें. 12 सालान जेन्ना मायनींग बंद जाल्ल्यो तेन्ना आमी 24 वरां काम करताल्यो कितें ते कंपनी आनी आमचे अंडर कितें. तशें आतां 24 वरां आमचें काम ना, 8 तास ड्युटी आहा आमची कितें. कंपनीन आमकां समजून घेतलेलें आहा. फुडें कितें जायत तें कंपनी कितें करीत तें हांवूं सांगूंक शकना आनी कोणीच सांगूंक शकना. सडनली ह्यो जो सुप्रीम कोर्टाचो बॅन येयला तेच्यान आमकां येदो व्हडलो धक्को पडलो की आमचो ह्यो धंदो उदकांतलो आमकां तेका त्या धंद्याक कांयच करूंक शकना. आमी बंद आसल्या कारणान सुद्दां कामगार दवरून आमकां कंपल्सरी एक कामगार पोसचे पडटा. आयज असली परिस्थिती येयला की आमकां सवाय जावपाक आनी हें ना. हांव गोवोरमेंटा कडेन एकूच मागता, त्या सीएमा कडेन मागता जो आमचो कितें एक मायनिंगेक बेगींतल्या बेगीन सोल्युशन काडपाक जाय तो तेणी थोडा काडपाचो आनी एसेंब्लीन कितें आहा तो बेगीन तेणी प्रश्न घेवन आमच्या अख्ख्या गोंयचें जे हें आला पळय परिस्थिती हल्ला.